Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. फाटल्या सनबर्न इडियमा वेळार ड्रग्स ओव्हरडोस जावन 3 जाण सोंपले. ते वेळार ड्रग्स नेटवर्क उस्तूंक जमलें ना आनी गोंयचे पुलीस एक्सपोज जाले. 3 जाण सोंपूनय एकाय ड्रग पॅडलराक धरूंक पावले ना. कोरोनाचे अरिश्टांत सगळेच बंद आसतना वागातोरात रेव पाटी एक्सपोज जाली. ड्रग्साचे वेव्हारूय भायर सरले. तपासात इडियमाचो सहप्रायोजक शैलेश शेट्टी एकल्याक धरिल्लो, तोवूय जामिनाचेर पद्दतशीर सुटलो. सुशांत सिंग राजपूताचे मरणाचे केशींत आरोपी रिया चक्रवर्तीक ड्रग्स सप्लाय केल्या म्हूण हंजुण्या हॉटेल चलोवपी high profile hotelier Gaurav Arya ED आनी मुंबय एनसीबीचे स्कॅनरार आयलो. गोंय पुलिसेक वास सुद्दां लागलो ना. कितलो तेपूच जालो ताचे हे पेज 3 वाल्यांचे धंदे बीच बेल्टात राजरोस चलतात. एनसीबी मुंबयन मोठ्या प्रमाणात ड्रग्स धरले. थंयचे रिपोर्टा प्रमाण हे ड्रग्स गोंयांत पावपाचे आशिल्ले. ह्या प्रकरणात कळंगूटे वेव्हार करपी एका पेडलराक धरलो. मात हे केशींत गोंय पुलीस आनी गोंय एनसीबीक कांयच पत्तो लागिल्लो ना. मजगती क्रायम ब्रांचीन कळंगूटचो ड्रग पेडलर टोनी फर्नांडीसाक हाय क्वॉलिटी चरसा सयत धरलो. चवकशेंत तांणी वागातोर रेवपाटेंत आशिल्ल्या एकल्याक ड्रग सप्लाय केला म्हूण गजाल भायर सरली. गोंयच्या पुलिसांचे ड्रग सीजर पळयल्यार चरस गांजावाले चिल्लर ड्रग पेडलरूच सापडटा. पेज 3 वाले आनी गब्बर लोक केन्ना भितर पडले आनी तांणी जेलींत 4 दीस काडले अशें जावकूच ना. इतलेंय आसून चिल्लर पिलावळीक धरून स्वताची फाट थापटून गोंयचे बीच बेल्टांतले पुलीस आनी एनसीबी सातीस्वेत. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार.